A severe sewage leakage from drainage pipes at government building opposite the Mapsha Fish Market has triggered health and sanitation concerns. Dirty water is reportedly flowing into the public parking area, creating a foul-smelling and unhygienic conditions for commuters. Locals have demanded urgent action, warning of health risks and questioning the delay in repairs despite the issue occurring at the government office responsible for public health standards. गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स जो आसा हो कंप्लीट गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसराच्या अंडर तो तेजो कस्टोडियन ह्या कॉम्प्लेक्साचो आनी हांगा टॉयलेट जे पाणी हे पळय हे हांगा जर पळयत जाल्यार कंप्लीट संडास ही लिकेज आहा पायप आनी म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां आनी म्हाका अशें समजलां की तेंच्या कडेन प्लंबर ना अवेलेबल म्हणून ही परिस्थिती आज पासून उरल्या पळोवंक गेल्यार हें आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता वर्सभर चालू आहा हें अशें घाणेरडे आनी तेजे वेली चडल्या आनी हांगा हें फुडल्यान जर पळयत जाल्यार हो पयलीं सारको पार्किंग स्टाफाक पार्किंग एरिया केल्लो आनी हांगा कंपाउंड बिंपाउंड आहलो तो सगळो डिमॉलिश जालो पळय हो कंपाउंडाची एक चिरो उरलेलो ना सगळो कंपाउंड थंय डिमॉलिश जाल्लो आसा आनी सगळे कडेन वेली आनी हांगा घणस व्हडले व्हडले पायथॉन अजगर हे हांगा सगळे कडेन भोंवता फाल्यां खंय जर हे हांगा जर ते सोरप जर भितून येयले ऑफिसान आनी कोणाक जर स्टाफाक चावले
जाल्यार तेन्ना मागीर सगळे ऑफिसर जागे जातले. ही परिस्थिती आहा हांगा आनी सगळे हांगा दुर्गंधी, हांगा डेंगू पयलीं हांगासून डेंगू सुरू जातलो. ही परिस्थिती आहा. ही बस हांव रिक्वेस्ट करता की ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसरान ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवची आनी हे जे रिपेर आहा ते पयलीं करचे. कित्याक टॉयलेटीचें पाणी हें घाण पाणी सगळें आनी दुर्गंधी सगळी पसरलेली आसा आनी ताका लागून म्हाजी कळकळीची विनंती आसा ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसराक की ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवन हे जे लिकेज आहा हे पयलीं त्यांनी स्टॉप करूंक जाय आनी हांगा कंप्लीट स्वच्छता करूंक जाय जेणे करून हांगा व्यवस्थीत पार्किंग बिर्किंग करूंक मेळटलें. परत हांगा पळय हांगा कॅन्टीन आहा हे कॉम्प्लेक्सान हांगा लोक खावपाक येता. हांगा जेन्ना खावपाक येता आमी सगळे कडेन हे करता FDA सगळे कडेन भोंवता तेन्ना ही दुर्गंधी आसा पळय ही दुर्गंधी ह्या वासान हांगा कशे ते बाबडे कोण खातले ते बाबडे कशे गिरायक जातले. हो जो प्रश्न आसा पळय हो प्रश्न ताबडतोब तेंच्यांनी सुटावो करूंक जायो जेणे करून हांगा सगळ्यांक स्टाफाकूय हांगा व्यवस्थीत हांगा पांय घालपाक मेळना म्हणून स्टाफ हांगा गाडयो सुद्दां पार्क करिना म्हणून चडश्यो गाडयो फुडल्यान पार्क केल्ल्यो वयता. जेन्ना ही ताबडतोब हेचेर लक्ष घालचें आनी हे प्रश्न सगळे हांगा वेली चल्लेले आहा पळय हे सगळे ते स्वाच ते तेवढून आनी त्या बिल्डिंगेचेर वयर पावल्यो त्यो. येदी उरली आतां गव्हर्नमेंट बिल्डींग ही कित्याक हांगासर जायते डिपार्टमेंट आसा. लेबर कमिशन डिपार्टमेंट आसा, TCP आसा, BDO आसा, मामलेदार आहा, कलेक्टर आसा आनी अशें आसून सुद्दां अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की प्लंबर ना तेंचे कडेन म्हणून हे कशें कितें. म्हाकाय सुद्दां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की प्लंबर ना म्हणून हें आतां आज पर्यंत काम उरलां. हांगा खरें म्हणल्यार PWD बिल्डींग आसा तेजी जबाबदारी ती रिपेर करपाची मेंटेनन्स आनी हें ते बिल्डिंगेक येता हें कित्याक तें स्ट्रक्चर गव्हर्मेंटाचें. गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्साकूच जर प्लंबर अवेलेबल ना जाल्यार सर्वसामान्य मनशाक ही परिस्थिती कितें हें हांगासून दिसून येता. आनी फाल्यां खंय जर सादें कोणाचें जर सोपीट जर लिकेज जाल्लेलें एक सामान्य मनशाचें जाल्यार ताका सोमतें हेल्थ नोटीस इश्यू करता आनी तेजी जप्ती करता ताका सील मारता. आनी हांगा आतां सील कोण मारतलो. हांगा हेल्थाक खबर सुद्दां आशिना ही हांगा इतकें लिकेज चालू आहा तें टॉयलेटाचें पाणी हें दुर्गंधी सगळी पसरलेली आहा. हांगा फाल्यां खंय कोण डेंगू जावन हें जावं शकता कॅज्युलिटी जावं शकता. मागीर ताका लागून हेल्थाक म्हाजी कळकळीची विनंती आहा तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा इन्स्पेक्शन करचें आनी हांगा प्लंबर हाडून हे गोश्टी सगळ्यो जाग्यार घालच्यो. हे आतां आमी पळयता की हो जो विकसीत भारत विकसीत गोंया हे BJPचें सरकार एक साद्या गव्हर्मेंटाच्या ज्या रेव्हेन्यू क्रिएट करता त्या डिपार्टमेंटान असले जर घाण चालल्या ती तुमची झाडां काडूं शकना वर्सांच्या वर्सां ती घाण चालू आसा आनी डिपार्टमेंटां आहा पळय ती कित्याक कंप्लेन करना काय म्हणटा. आतां लोकांचे बारीक ते म्हापसा तरी घाण चल्ल्यात. आतां ही घाण म्हाका दिसता डिपार्टमेंटानूय पावल्या. आतां कितलेशे लोक हांगा येतात तेजे टॉयलेटीचें उदक हांगाच्यान भायर वयता आनी आयज आमी जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंटाची येतले हेल्थ सांगता आमकां नोटीस सगळ्यांक जाता. असले जे स्पॉट्स आसात ज्या लोक हांगा भोंवतात लोक येतात तेंची आरोग्याचे फाल्यां हांगा डेंगू म्हाका 101% जातले. आनी हे केन्ना तुमी पावस जाल्या उपरांत ह्या फुडल्या बिल्डिंगेन पळयता जाल्यार आमी म्हाका दिसता विल्यो तेंच्या भितून पावल्या आनी आमी पळयलां की पोरू जेन्ना वयर नळे फुटलेले आनी तेज्या पावसान सगळें उदक लोकांच्या फायलींनी आनी हितून पावले तेन्ना तुमी जागे जाल्यात. आतां हांगा जेन्ना घाण येतली आनी ही जी घाण शेतान वचून परत लोकांच्या पोटान वयतली तेन्ना तुमी जागे जातले की कितें. रोगराई हांगा पसरतली तेन्ना. हांगा स्क्रॅप यार्डां आहात आनी कितें तेंची एन्क्रोचमेंट चालू आसा. हांव तो नालो गेला थंयसर तुमी कनेक्टिविटी दिवना कळ्ळें. सगळीं शेतां आहात जी आमची ग्रिनरी आसली ती झाडां बुडां जावन खाण भरलेली आसा. सो हेचेर आनी हे ऑफीस न्हू हे ऑफीस सगळ्या कडेन काम करता. हेंच्या कडेन ऑथॉरिटी आहा हेंच्या कडेन पावर आहा ताचो तुमी उपयोग करपाक जाय तांकां कामाक लावपाक जाय. म्युन्सिपाल्टी म्हणून फेल जाल्यात पूण म्युन्सिपाल्टीक तरी तुमी जाग्यार हाडा न्हू तितून. हे सगळ्याचेर तुमी आतां तुमचे तर्फे हेल्थ डिपार्टमेंटाक कितें कळयतल्यात कंप्लेन बीन आतां करतल्यात. कळटा तुमकां एक देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या नदरेन हे आयले आनी तुमकां सांगलें आमकां सुजाणेन सांगलें आमी त्या तरेन पावोंक ना. पण आयज ज्या तरेन टुगेदर म्हापसा तेंच्यांनी सगळ्या मेंबरांनी आमचें काम आमचें आमचे सगळ्यां कडेन लक्ष आहा त्या खातीर आमकां लोक एप्रोच करता. सो हांव मागता की लोकां कडेन की आमचे कडेन एप्रोच करा. आमच्या तरेन जाता तितलो आमी आवाज उठयतले आनी म्हाका दिसता ह्या जी येता त्या फुडल्या विकान आमी क्लिननेस ड्रायव्ह हो आमचो हे आसा मुवमेंट आहा तो आमी